आमदार चोर. आता खयचे आमदार चोरी ह्या काळातले आमदार की फाटले आमदार जाल्यार तुम्ही आणि निवडणूक लढयतले ते न्ही हांवें तशें चोर तशें म्हणना. म्हाजो मेसेज असो आसलेलो की आमी कितलें काम केल्यार लोक आमकां बरे उतरां चोर म्हणटात. कितलें बरें काम केल्यार आनी तें जावचें न्ही अशें म्हणून हांवें तें उलयलेलो. कारण तें म्हणजे लोकांक बरोबर हें हांव हांगाच न्ही तुमचे कडेन उलयलोच न्ही, एसेंब्लीन उलयलां. आमी कितलेंय काम केलें आमकां लोक कितें म्हणटात काय म्हणून. आमी सडेतोड उलोवपी आनी आमकां बरें नांव जाय लोकां कडल्यान. कारण लोकांक हें मनान समज वशीत जाल्यार आमी एक व्हडले प्रमाणीक आनी बरे पॉलिटिशियन म्हणून नांव मेळटलें. हें आमकां नांव मेळपाक जाय जाल्यार ही लोकांची जे भाशा ही चेंज जावपाक जाय. आमचे बद्दल बरे विचार जावपाक जाय आनी तशें आमी करपाक जाय. आता तुम्ही म्हणटा खबर ना किंवा तुम्ही ते म्हाका ती तितली माहित ना. पण पुडयो कसल्यो त्या 100 पाटी विचारले मरे. पण ते सांगून हेंच ना. आनी हो कसलो बिझनस करून येवपी आनी हो कसलो बिझनसमॅन तेय लोकां भितर अजून तेणें दवरूना. खंय दवरला ते सांगचें न्ही. पेडणे मतदारसंघ वॉटर प्लांट जो 15 MLDचो खंय पावलो. तुजो म्युन्सिपालिटीचो टावन हॉल जो तुम्ही प्रेस सगळे सांगतात ते रस्त्यार बसतात हांगा बसतात तेच्या खातीर टावन हॉल पास जालो. ऑर्डर दिवना ताका. कित्याक दिवना. आतां हो जो म्हणटा की आमी हप्ते घेवपी म्हणून कोण हांव खंयचो गांधी मार्केटाचो ते सांगलें ताका. तो मडगांव आयल्या उपरांत ताणें सांगपाक जाय खंय हप्ते घेताले काय म्हणून. नाल्यार ताका आमचे लोक ओगी रावपाना. ताणें मडगांव येवन सांगपाक जाय हांगा घेतले म्हणून. हप्ते घेवपी कोण सगळ्यांक खबर आहा मरे. क्रॅशराचे लोकांक वचून विचारात, रॅमवाल्या विचारात, चिरेवाल्या विचारात, प्लॉट करपी जे मनीस आसात पळय त्या प्लॉटवाल्या विचारात, हप्ते घेवपी कोण त्या जुगारवाल्यांक विचारात. हे भितर अशें आमी नांव पेड्यार करून घेवना. आनी ते कॉन्ट्रॅक्टराक विचारात जो JFND हे दितात ते कॉन्ट्रॅक्टराक विचारात. तुमकां सगळ्यांक खबर आसपाक जाय कोण हप्ते घेता तो. Like, subscribe, and get notified.